हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची खाणी. दैजीवल टी व्ही पळयतल्या समेस्त आमच्या कोंकणी अभिमानीक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदळीके. हॅलो फादर ह्या जगाच्या जिणेची खाणी ह्या दुसऱ्या भागांत आमी हे कार्यक्रम मुखारसून व्हरून आसताना आज आमच्या संगता आनी एक पाद्राप आसा. ह्या जाग आसा ते जल्मल्ले बेळमाण फिरगजींत व्हड जाल्ले आनी ह्या जाकी दिक्षा मेळली बेळमाण फिरगजींत. पूण उपरांत तांचो तो परिसर आसा ते मुखामार फिरगजीक वता आनी आतां आमी सांगयात ते मुखामार फिरगजीचे म्हणून. पूण तांची सेवा उत्तर प्रदेशाच्या झान्सी दियसेझींत तांची सेवा आनी त्याच दियसेझीचे ते याजक जावन आसात. मानादीक बाप फ्रेडरीक मेंडोन्सा ह्या मोगान ताका फ्रेड्डी वाद्रप म्हणून ह्या पळयता. हें या तांच्या लागीं तांच्या याजकी जिणेची काणी तांच्या तावनसून ऐकुया. फादर फ्रेडी, कार्यक्रमाक स्वागत. थँक्यू थँक्यू ऑल्डर. हय, तुम्ही रजेर आयल्यात गावाक. रजेर आयल्या वेळार तुमचे कडेन हो एक कार्यक्रमांत तुमचो अनुभव वांटून घेवचो अवकाश आमच्या वीक्षकाक दिल्ल्याक देव बरें करूं. झान्सी झान्सी एक व्हडली दियसीज म्हणून चिंता हांव. व्हडली एरिया वायज व्हडली, क्रिस्तव पॉप्युलेशन तितलें व्हड ना. व्हड ना न्ही. काय प्रस्तुत कसली जबाबदारी तुमची ती? आतां हांव आमच्या दियसीन एक सांदुजाची इगर्ज आसा. ती फेमस, वर्ल्ड फेमस म्हणल्यार पासून थंय मस्त पिलग्रिम्स येतात, लोक येतात थंय. त्या फिलग्रिम्सचो हांव विगार जावन आसा. कितले कुटुंब आसा थंय? 105 105 कुटुंब आसात. ओके. आनी थंय भायर थावन पुरो यात्रीक येतात? यात्रीक मस्त येतात. ते सगळें काम पळोवंक आनी एक पत्रांव आसा प्रोक्युरेटर म्हणून, तो पळयता. सदांच आमकां विजीट आसा तातूंत, पूण तितले चड ना. चड तो थंडेच्या समा वेळार मस्त जाण येतात. ओके. अशेंच करून बॉम्बे जावन आनी भायर कंट्रीज ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलँड, ब्रिटन जावन येतात. ओके. आनी आमचे गांवचे आसा कसात की थंय? वय वय, आमी एक 10-12 जाणां आसात. गांवचे कुडियालचे? कुडिया मंगळूर दियसी, आवडपी दियसीचे. बरें, तशें युपी मस्त आसात, मस्त डायसी, मस्त बदलबाद. आ बरें फादर, आमी आनी की मुखल्या भागांनी ताज्या विशयांत चड उलोवया. पूण तुमी हांवें समजल्ल्या प्रकार तुमी जल्मल्ल्यात बेळमाण फिरगजींत, आतां ती मुखामाराक वांटो जाला. वय तुमच्या आवय बापाय विशयांत परिसर आनी ल्हान आसतना कशें ह्या जाग प्रेरण तुमकां मेळ्ळें? आमकां ही गरज मस्त पयस पडटली, ऑलमोस्ट ते 5 किलोमिटर पडटली. आतां 3 किलोमिटर जर रोड सकयल नीट करून ही गरजीक वचूंक आमकां भोग जातले. तरी पूण इगर्जेचो एक हुस्को, इगर्जेची एक उत्तेजन आमकां आमच्या म्हज्या आवय बापायन मेळ्ळी. म्हजी माय आनी आमी मागण्या वेळार हर एक दिसा देवपण्या खातीर मागतेला आनी त्या मागण्याचे बळान हांव चिंता म्हाका देव आपयता म्हूण भोगलें. पूण सुरवेर म्हाका पाद्रीपणाक वचूंक तितली उर्बा नासली, उर्बा आसली पूण म्हाका हांवें फावो जाल्लें न्हय म्हूण चिंतून हांव बॉम्बे गेलो. ओके. पूण देवान म्हजी फाट सोडूं ना, थंय म्हजी अंतस्कर खांतूंक लागलें. तूं बियेताय बी कुरो, तूं धवन गेलाय, तूं कितल्या खंयच्या क्लासी म्हणशे तुमी शिकल्यात? ते जाला आमचे 3rd फॉर्म जावन हायस्कूल आसले, तेन्ना आमकां 11वी आसली. इकरावी म्हणजे लास्ट बॅच. आमकां 8वेतान परते 8वी वचूंक आसले. सेंट जोसेफ इस्कल गे? सेंट जोसेफ इस्कल. सेंट जोसेफ इस्कल 3rd फॉर्म केलें. तो न्यू 8 म्हण तेला मैसूर बोर्ड ट्रान्सफर जाल्ली मात ते आमकां 8वी ESLC म्हणटले, 3rd फॉर्म ESLC. तें प्रोबेबली ती तमिळनाडू बोर्डान जाल्लें म्हण. ताच्या उपरांत 56 उपरांत लँग्वेज प्रांत जाताना आमकां कर्नाटकाचें एज्युकेशन बोर्ड, मैसूर एज्युकेशन बोर्ड म्हण आसलो, तेन्ना 8th-9th करूंक आसलें. कितलीं जाणां भुरगीं तुमी? आमी तशें ओट्टूक 10 जाणां भुरगीं, पूण दोगां भुरगीं ल्हान प्रेस सरलीं. एक 5 वर्सांचें आसतना, एक 7 वर्सांचें आसतना सरलें. आतां ओट्टूक आमी ओट्टूक 10, मागीर उरले आमी 8 जाणां. 8 भुरग्यां आसली, दोगां सरल्यां. एक म्हजो मलगड भाव सरला आनी निमाणो भाव सरला. ओके. आनी तुमी एकले मात्र आसा? हय, एकले मात्र. कालें करतले आवय बापूय आनी? म्हजो बापूय बॉम्बे आसलो,
टॅक्सी ड्रायव्हरचं काम करतो. हांव एक गांवांत आसली, गांवारांनी येतालीं, फुलां विकचें, तरकारी विकची. ओके, तशें करून ओके. फादर कोण ह्या जाग प्रेरण तुमकां? हांव जेता म्हजी आवय, म्हज्या आवयक हांव प्रथम स्थान दिता. आनी इस्कॉलांत आसतना म्हजो एक सांगाती आसलो फादर विन्सेंट मार्टीस. ओके, तो तसो बाबा म्हजो क्लासमेट, तो म्हजो वन इयर सिनियर आनी म्हाका मस्त प्रेरणा दिलो. तो म्हज्या फाटल्यान फुडलो, तुवें येयजे, तूं जॉयन जायजे आनी तशें म्हण वरी पटी म्हाका प्रेरणा दितलो. तो हांवें फ्रंट बॉम्बे गेल्ल्या वेळार म्हाका प्रेरणा दितलो. ताचे उपरांत ही सेमिनारी जॉयन जाल्ल्या उपरांत हर एका रेजेर हांव ताचे अशें वेतलो रावतलो. ताणें म्हाका मस्त प्रेरणा आनी मोग दिला. पूण जान्सी दियेस दीस तुमी विसूंक कारण कितें? बॉम्बे आसतना मागीर हांवें फातरपणांक जावं फातरपणां वसूंक चिंतलें आनी खरो जागो म्हाका असो मेळूं ना. पयलीं हांवें मैसूराक वचचें म्हणून चिंतलें, मैसूराक एप्लाय केलें. ताका एप्लाय करतना पॅरीस पिरीसची दस्तखत जायची आसली, निकोल पॅरीस आमचे विकार आसले. ताणें तुमी मैसूरा वयचे नाका, दोग ते सोडून आयल्या थंय जावं तुजेर हांव तुका नॉर्थाक धाडटा. आमचो बेस्त आसा थंय, ताका जण जायचे तुमी थंय वसा म्हणून बालेबिंडेचो बिस्प मुदारतो आसलो जान्सीन. ताणें म्हाका थंय वचें योजन केलें आनी ताणें बिस्पाक बोकरयलें आनी ताणेंच म्हाका धाडलें. ताचो एक मोठो हात आसा आमच्या म्हाका जान्सी धाडच्याक आनी जान्सीन काम करचें. कितले प्राय तुमची सेमिनारीक विकताना? सेमिनारी विकताना 19. तुमी हांगासर एथ केलें, मागीर बॉम्बे कामाक म्हणून गेले? एथ जाल्या उपरांत हांवें हायस्कूल केलें, इलेवंथ म्हणजे केलें हांगा. ओके, ताच्या उपरांत हांव बॉम्बे गेलो 2 वर्सां. इलेवंथ खंयच्या हातूं केल्लें तुमी? गव्हर्मेंट बोर्ड इस्कॉलांत. बोर्ड इस्कॉल तें जाल्लें उपरांत 8+3 8+3 दोन पिटी जालें, 9th 10th तशें 11 वर्सां. ते म्हळ्यार काम सोदून बॉम्बे गेल्या. मागीर थंयसर तुमकां परत काले म्हणटात याजाक म्हणली एक उर्बा. थंयसर मुंबई काम करता आसतना थंय कशें आसलें एटमॉस्फियर? म्हळ्यार सडावत एक पुडचे कामाक गेल्ले मनीस थंय जावन याजाक कोणाक येवचे बारे उणें, म्हळ्यार तांच्या फुडाराचेर कॉन्सन्ट्रेट करनासतात. वय पूण म्हाका थंय चिंतना दसतलीं. दुसऱ्याच वर्सा हांवें एप्लाय केल्लें, तें मागीर पोस्टपोन जालें. फादराबाचे इंटरफियरन्स तें पोस्टपोन जालें, तशें 2 वर्सां जालीं. पूण म्हाका तें एडवांटेज मेळ्ळें मागीर. कशें तुमच्या आवय बापायनी इसोला भायर सोडलें गे? ना, म्हजो बापूय धाडूंक अपेक्षा नासलो. ताणें म्हाका सांगलें तूं बॉम्बे राव नाका, तूं हांगा राव, आमकां तूं हांव बरो काम करतलो गादे आनी कोंबेरी आनी हांगा राव. आनी ताणें म्हाका पंचायतांत क्लार्काचें काम सोदून दवरलें. गव्हर्मेंट काम तें? गव्हर्मेंट काम, गव्हर्मेंट म्हणल्यार पंचायताचें, नॉट गव्हर्मेंट डायरेक्टली, सेक्रेटरीचें गव्हर्मेंट. तेंचे पंचायतांत ताच्या उपरांत जावं आनी कुवेटा वचूंक की आमचो लियो नोरोन आसलो मुखमारचो, विलियम शिल्पी विलियम नोरोन. विलियम नोरोन आसलो ताच्या मुखांतरी उलोवन दवरलें. पूण हांवें सांगलें, हांवें डिसायड केलां, बापाय कडेन सांगून हांवें आवय कडेन सांगलें, मागीर मायन बाबा कन्विन्स केलें, ताका खुशी जाले वचून. ओके, आमी हाडून वचो. ओके ओके, बरें. फादर कशी आसली सेमिनारीची जिणी? सेमिनारी जिणी बरीच म्हणजे तितले कांय कश्ट जावं नात, शिकपांत ती चड कश्ट जावं नात. हांव एक एवरेज स्टुडंट जावन आसलो, पूण लँग्वेज इल्लें प्रॉब्लम आसलें. पयलीं आमकां लॅटीन आसलें, मागीर लॅटिनांत लॅटीन इल्लें कश्ट भोगतालें. मागीर लॅटीन काडून तांणी हिंदी सुरू केली, हिंदी ते एडवान्स हिंदी सुरू केली. आमकां तें पास आमकां कंपलसरी आसलें, इंटरांत तांतू पास जायचेच, पास जाले हिंदी येना जाल्यार फाटीन धरतात म्हण हें आसलें. तितलें स्ट्रिक्ट आसलें, हिंदी शिकच पडली. पूण म्हाका एडवांटेज आसलें, बॉम्बे आसतना हांव शिकपाचें मुंदरसून आसलो. हिंदीन शिकप केलें हांवें, वायरमेंटचे कोर्स केलें, वेगवेगळे वेगवेगळे कोर्स करतेच आसलो. ते म्हाका हिंदी बरी येताली, तूं म्हाका कांय कश्ट जावनात. आनी तें हिंदीचें बॅकग्रावंड पळोवन म्हाका 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी मायनर सेमिनरी आसताली. म्हाका 2 वर्सांनी प्रमोशन मेळ्ळें, हांव मेजर सेमिनरी गेलो. ओके, मेजर सेमिनरी खंय सर? अलाहाबाद आसली. आनी ही मायनर सेमिनरी लाखूनच आसली आमकां. त्या वेळार तुमचे क्लासमेट्स कोडियाल जावन मंगळूर दिसी जावन कितले जाण आसले? थंय सगळो चड आसले. आमी सेमिनरी ते इंटरडायसन सेमिनरी आसली, ती मायनर सेमिनरी जाल्ली री, मस्त इंटरडायसन सेमिनरी आसले. ते कोडियालचे ऑलमोस्ट 50% कोडियालचेच आसले. लाखूण दिसी सर तो कोडियालचेच भुरगे आसले.
आनी अलाहाबादाक इसडतांव कोडयलचेच वाराणसी आग्रा मीरट तंतुले सोडतांव मिक्स्ड ग्रूप आसलो तर तुम्ही जॉईन जाताना ती लखनौ दिसी झाली मागीर झांसी झाली की कशें ना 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 हांव जॉईन जाल्लो झांसी जायलें पूण मायनर सेमिनरी आमकां लखनौ आसली इंटर डायसिजन मायनर सेमिनरी तर मस्त भुरगीं आसली आमी ऑलमोस्ट द टायम कितले 110 130 आसले मस्त आसली ओके ताजे उपरांत हांव अलाहाबाद गेलो अलाहाबाद वट्टू 7 वर्सां आसलो 3 वर्सांची फिलॉसॉफी आनी 4 वर्सांची थियोलॉजी सेमिनारींत कांय विशेष गणितां उडास उरचेत आसली मजेची एक गणित म्हाका बरें उडास आसा आनी तातूंत एक्चुली म्हाका हालयल्लें हांव मिडल आसलो मिडल म्हळ्यार प्रिफेक्ट सगळे सेमिनार्स स्टुडंट रिप्रेजेंटेटीव त्या लागले कळलें प्रॉब्लम आसलें एक्चुली कळलें म्हणून आमकां सांगूत न्हय स्टाफाक आसलें एन्ड हांव स्टुडंट रिप्रेजेंट जावन थोडी वस्तू गजाली रेक्टर कडेन उलोवंक अपेक्षीत तो आमचे कडेन उलोवंक अपेक्षा नासलो ग्रुपांत इंडिविज्युअली वचून उलयचें म्हण ग्रुपांत अपेक्षा नासलो हांव प्रिफेक्ट आसलो न्ही ती ताणें म्हाका पनिशमेंट दिलें म्हजें डायरेक्ट पोस्टपोन केलें डायरेक्ट पोस्टपोन केलें म्हाका थोड्या दिसांक दुसऱ्या कमिसांवांक एक्सपिरियन्स म्हणून धाडलें तातूंत म्हाका एकदम बेजार जालें आनी म्हाका वट मेळता गी ना गी देव म्हाका आपयता गी ना म्हणलें भे उठलें इंट्रस्टींग टायम वय बारी प्रेशर आसलें आनी म्हज्या बाग सांगलें म्हाका दिसना हांव म्हाका देव आपयता म्हाका दिसना की हांव पदरेप जातलो म्हूण पूण ताणें तूं भिये नाका जर तर देव आपयना जाल्यार हांव आसा आमी आसा तुका स्वागत आसा तुमी केदार आसा फाटी येवंक ये नाका फाटी सरा नाका जर तर देवाची खुशी न्हय जाल्यार तूं फाटी ये पूण म्हाका तें मस्त बेजार हें कारण जालें आनी म्हजें जिवन एकदम कुंटी जालें म्हाका मागीर तो प्रिफ्रेंडशीप काडलो तें कारण कितें कारण कळ्ळें इल्लेशें प्रॉब्लम्स आसले ओके वय स्टुडंटा मदीं आनी आनी स्टाफा मदीं आसलें तातूंत पुराय स्टाफाक रिशफल सगळें जालें लिडर म्हणल्या खातीर तुमकां हांव रिप्रेजेंट करतलो आनी तांणी सांगत गेल्ली सवालां तांचे मुखार दवरतलो हें कित्याक अशें कित्याक सो तें त्या काळार स्ट्रिक्ट आनी वेजीन म्हणले भशेन पूण 1 वर्स वेस्ट जालें ना वेस्ट जावना म्हाका वेस्ट जावं ना मागीर म्हाका ऑर्डिनेशनच्या 2 म्हयने पयलें बिकॉज 2-3 मिनिस्ट्री मेळ्ळें म्हाका डायरेक्ट करून त्या बिशप बेसपाक ट्रान्सफर जावचें आसलो आनी नो अपॉयंटमेंट जावं ना ते केदार मातशें लांबता म्हणलें थंय बें आसलें ओके तुमकां रिजन्सी आनी डियाकोनाची जबाबदारी आसतली मो तेच जाल्यार आमकां रिजन्सी नासली आमच्या जिल्ल्यांतली आमचे 4-5 उपरांत तांणी रिजन्सी सुरू केली दियाकोनाची मिनिस्ट्री नासली त्या दिसांनी ती मागीर सुरू जाली ओके बरें तुमी सेमिनारींत एक एप्रॉक्सिमेटली कितलीं वर्सां काडली 9 वर्सां ताजे उपरांत ओर्द केदार मेळटा ओर्द 19 मार्च 1977 खंयसर कसो संभ्रम त्या आय आतां आसल्या पर्यंत तितलो संभ्रम नातलो आनी आमकां चड लोकांक आपोवंक नातलें हांवें म्हजी केली आवय आनी म्हजो भाव मात्र आयिल्ले म्हजे सांगता आनी इकडे पदराबाद आसलो ताची भयण आनी तसो भयण आनी आवय मात्र आयिल्ली तेतून चड संभ्रम नातलो आनी पयले मीस गांवांत म्हज्या भावान अरेंज केल्लें पूण हांवें तें विरोध केलें आमकां कित्याक संभ्रम सुरवेर आसूं संभ्रम थोडीं वर्सां आचरण केल्ल्या उपरांत संभ्रम जाय न्ही आतां कसलो संभ्रम खाली तें कांय एचिवमेंट न्ही वर्द म्हणलें कांय व्हडलें हांवें एचीव केल्लें सांग तुका हांवें ना देवान आपयल्लें तें ती आनी ऑर्डिनेशन एक जिवनाची सुरवात सुरवेर आचरण करचें म्हाका बरें दिसूंक ना तुमचें चिंता आमचें चिंता पळय आनी म्हणजे सांग त्या वेळार आमचे सुमार जाण आसले तांची चिंता तशें 2-3 वर्सां आदले पंदराबांनी तशेंच गेल्लें आनी कांय सेलिब्रेट करूं ना आनी सेलिब्रेट करून की कॉस्टली म्हजो भाव जॉना तो दुबय आसलो ताका बारी इच्छा आसली गर्द करीचे आनी तो पयशे खर्च करूंक तयार आसलो तुमचो भाऊ जॉन टेलर जॉन टेलर म्हणून भविश्य मंगळुरांत एक टेलर आसलो ओके ओके ताका बरी इच्छा आसली आनी फादर एन्ड्रू आसले जाल्यार सिटीन जावन बेल्टमॅन
तांकां भारी इच्छा आसली एंड्रू एंड्रू आनी फादर एंड्रू फादर विन्सेंट लुवीस डिसोजा वे वे एंड्रू लुवीस फादर सो विन्सेंट सो क्लासमेट ते बरे फ्रेंड्स तांची भारी इच्छा आसली तांणी पुरो प्रोग्राम तयार केल्ले आनी तेकडे पयशे टुट्ट केल्ले गिफ्ट आनी दिवंक हांवें सांगलें हांव येना म्हणून हांव वडील समजा घरा गांवांक येवना चार म्हयने ताचे उपरांत आयलो लोकांक म्हणलें मीस पटयलें तुमकां थँक्यू आय एम सॉरी हांवें तुमकां खूश करूं ना पूण हें मीस तुमचे खातीर म्हाका कसलें नाका नो सेलेब्रेशन एक सदरच्यान चार जाणांक आपोवन जेवण करपाक जेवण दिता बरें पयलें तुमचें एपॉयंटमेंट खंयसर जाता पयलें म्हणजे एपॉयंटमेंट ललितपूर म्हणून एक डिस्ट्रिक्ट आसा थंय असिस्टंट जावन आसलो थंय बोर्डींग आसलें दुबळ्या भुरग्यांचें बोर्डींग आनी हिंदी मिडियम इस्कॉल आसलें आनी आमचे इल्ले मीस हांव गांव आसले विजिटींगाक हांव थोडे सायकल रावतां थंय ना 30 किलोमिटर बरें कश्टाचें जिवीत कश्टाचें ताजे आमकां जेवंक समान आसतले कितलो तेंप थंय तशें थंय हांव एक वर्स आसलो ताचे उपरांत म्हाका एक इस्कॉलांत तेसरी जावन ट्रान्सफर केलो पूण एक वर्साचें एक्सपिरियन्स म्हाका बरें एक फावंडेशन केलें म्हज्या जिवनाक गणितां घडलीं आसा गणितां घडलीं विशेश गणितां घडलीं नात पूण म्हज्या जिवनांत एक नवें आवटलूक आयलें म्हाका एग्जॅक्टली कळ्ळें म्हाका कितें करूंक आसा हांवें कशें म्हजें जिवन जियेतय हांव ह्या जाग कित्या खातीर जालां म्हणलें एक चिंता बोलवून जावन आयलें त्या वेळार हांवें मस्त अध्ययन केलें विशेश करून प्रिचींग करचें हळ्ळें न्ही दुबळ्या जगट्यांक बोर्डिंगांनी प्रिचिंगाची मिनिस्ट्री हांवें सुरू केली तातूंत म्हाका मस्त सक्सेस मेळ्ळें तातूंत म्हाका रेकलेक्शनांक रिट्रिटाक आनी सिस्टर आनी आपले कोणी नातले धड आमकां आनी जे आमच्या दीस रिलीजियस आसले कापुचीन ते सोडून गेले मॉल्टाचे पदरा सोडून येताना आमच्या देशाचे हे बोळेल वाडताना ते सोडून गेले मॉल्टा गेले ते आमच्या कोणी उरूं ना ते एकलो पदरा मात आसलो एक इंडियन पदरा आसलो तो पयस आसलो आनी दुसरे रिलीजियस नातले तशें जावन पुरो आमचेर बरो पडलो आनी आमकां तितलें एक्सपिरियन्स नातलें थंय म्हाका एक जिवनांत एक न्यू वे वर्कींग म्हाका मस्त बोर्ड मेळ्ळें ओके ताचे उपरांत खंयसर ताचे उपरांत हांव इस्कॉलाचे गेलो एक व्हडल्या इस्कॉलाक गेलो थंय असिस्टंट जावन आसलो थंय सर एज्युकेशन मिनिस्ट्रीच आसली आनी यूथ मिनिस्ट्री भुरग्यां तांकां तेगेलचें तांकां वट्टू करचें तांकां क्लासी घेवच्यो दुबळ्यांक क्लासी घेवच्यो तेंच आसलें ताचे उपरांत परत एका वर्सा उपरांत म्हाका दुसऱ्या एका इस्कॉलाक ट्रान्सफर केलें तें इंडिपेंडंट आसलें पूण सांगता आसतना हांव एक फिरगेचो एसिस्टंट जावन आसलो पुरो काम म्हाकाच आसलें तूं माथ्रा पाद्र्याब ताका विजिटींग करूंक जायनासलें सो ताका हांव अनाउंस करतालो इस्कॉलांत रेस्पॉन्सिबिलिटी म्हळ्यार प्रिंसिपल जावन मॅनेजर जावन गेलो मॅनेजर जावन गेलो म्हणजे बी एड जावन आसली बी ए मात्र जाल्लें बी एड जावन हेडमास्टर जावंक जाय आसा त्या काळार तेल्लें स्ट्रिक्ट गव्हर्मेंट स्ट्रिक्ट मागीर केलें गे तुमी बी एड केलें वय मागीर बी एड केलें थंय आसतना हांवें बी एड केलें बी एड करून मागीर 2-3 वर्सां पर्यंत हांव थंय प्रिंसिपलय जालो इंस्टिट्युशन तें हिंदी मिडियम जावन आसलें पूण ताचें स्टँडर्ड बरें आसलें आनी तुमी फीस म्हणून आयकाशें जाल्यार आश्चर्य जावंक आसा 9 रुपया 10 रुपया 11 रुपया आनी 12 रुपया फीस आसली एल के जीक प्रायमरी आनी मिडल स्कूल म्हणून त्या फिसांत आमकां तांकां सांबाळ दिवंक पावनासलें मागीर सांबाळ दिवंक पावनासलें डोनेशन मेळटलें की डोनेशन मेळनासलें पूण कश्टान जालें 600-700 सॅलरी 79 इवन रेल्वे ती सांबाळ आसलो 700-800 इतलो सांबाळ आसलो स्पेशली द फोर्थ क्लास वर्कर्स ते दवळे धाकट्यांक आनी आमच्या इस्कॉलाक बरें रश आसतलो त्या वेळार विरामा उपरांत परत्यान हॅलो फादर कार्यक्रमाक स्वागत मानदीक बाप फ्रेडरीक मेंडोन्सा आज आमच्या सांगात आसा बरें फादर सुमार एक अर्द मेळून जावन 7-8 वर्सां तुमी इन्स्टिट्युशनांत आसल्यात वय वय ओके मुखार ताच्या उपरांत म्हाका एका मिसांवांक वर्ग जालो तें मिसांव हिंदीन म्हणून काला पानी म्हळ्यार एकदम रिमोट आनी मनशान सांडल्लो गांव म्हणल्या भशेन आसलें आनी तेन्ना आमचो डकॉयट इन्फेक्ट जागो जावन आसलो आनी जिवन भारी कश्ट तांचें आनी
आमकां मस्त सुवात आसली एग्रीकल्चर लँड आसलें पूण राण लग्न आसलें निमती राणांचे मोदकत आसलें निमती राणांची जानवर येवन पुरा खातालीं जिंके आनी दुकोर राण दुकोर आनी दुसरी जानवर येवन पुरा खातालीं ते बारीक कश्टांचो जागो आनी ताचे वन चड डाकवायटांक लिपून रावचो जागो डाकवाट्यान लिपून रावचो जागो तांकां यू पी जावन यू पी ते एम पीचें बॉर्डर तें एम पीन धाड पडतना ते यू पी घेताले यू पीन धाड पडतना ते एम पी घेताले आनी ते व्हडलें राण आसलें तीं आमचीं 15 कुटुंबां आसलीं 15 क्रिस्तांची कुटुंबां आसलीं आनी आमचें ल्हानशें इस्कॉल आसलें एक डिस्पेन्सरी आसली आनी मदर एंड चायल्ड नॉन फॉर्मल एज्युकेशन आमचें स्मॉल सेंटर आसलें तें मेनटेन करूंक त्या जाल्ल्या उत्पत्तेंतच करूंक आसलें आनी उत्पत्ती नासली बारी उणी आसली आनी त्या जाग्याक म्हाका ट्रान्सफर जालें ट्रान्सफर कठिणायेचो जागो पूण देवाचेर भरोसो हांव थंय गेलो आनी थंय गेल्ल्या उपरांत कश्ट आनी चड जाले थंय केदार आयिल्ल्या गेल्ल्या म्हणल्या भशेन डकट येताले डकट येवन पूण आमकां सगळें उपाद जातले मात त्या वेळार फुलान देवीचे लपडे आसले न्ही न्ही फुलान देवी डाकू कोणी व्हडलो व्हडलो डाकू आसलो दोन तीन डाकू आसले तो एक व्हडलो आसलो पूण आमकां तांणी चड जाण उपाद दिवन आमकां उपाद दिले धाकट्या धाकट्या डाकूनी पयलीं इन्सिडंट जालें म्हजो एसिस्टंट आसलो आमकां नेबरींग स्टेशनाक मिसा वचूंक जालें इतर पात्रांव नातलो थंय म्हाका वचूंक आसलें आनी आमचे मोटरसायकल पाड जाल्लें रिपेर करूंक दिल्लें तें पूण चार दिसा हांव वचूंक ताका धाडलें तो फाटी येतना व्हडल्या गँगान ताका किडनॅप केलें अयो आनी तर ते 2,00,000 डिमांड करताले 2,00,000 रुपया त्या वेळार इट इज 87 डिमांड करताले पूण आमी पयशे दिवं नात आनी मस्त पुलिसांचो दाबाव पडलो पयशे दिवंक पुलिसांचो दाबाव त्या दरिल्ल्या डाकूंचेर ताच्या कुटुंबांचेर पडलो तांकां सगळ्यांक आनी पुलिसांनी अरेस्ट आनी केलें तांचो दाबाव पडल्या वरी ताणें 15 दिसां उपरांत आनी ताणें सोडलें 15 दीस ते भितर आसले ओडले आनी एकलो ADGP आसलो पुरा स्टेटीन दिवपाचो तो एकलो क्रिस्तांव ताणें आमकां मातसो हॅल्प केलें हांव सुवान फुटी तांकां गेलां ताका मेळ्ळां आनी उलयलें ताणें म्हाका पुराक थोडे पॉयंट्स दिल्ले कशें कशें पुलिसा कडेन उलयचें कशें करचें म्हणून आनी आमकां पुलीस प्रोटेक्शन मेळ्ळें त्या वेळार आमचे एक पुलिसाचे युनिटूच आमच्या कॅम्पसांत करताले आनी आगतां भितर फाटल्यानच आसले बंदूक घेवन तसले तसले दीस आयिल्ले ताचे उपरांत ती मागीर ताका सोडले पयशे दिवन आमी ताका आनी ताका कांय कश्ट मेळिल्ले ताका कांय ताका कश्ट दिना कश्ट म्हळ्यार ताका सोनोक आसतले ते हर एका रातीक जागेचेर करतलो 15 किलोमिटर पयस शीन शीन चलोवन वचूंक घालें ताच्या फाटल्यान चलोवन वचूंक घालें बांदून धरून व्हरताले ते दोळ्यां पट्टी दवरून बांदून आपूण आपूण व्हरतले मागीर आमच्या दिसूच येजाक मंगलूसूच मंगलूसूच पूण थंय सेटल जाल्लो जानसी सेटल जाल्ली तसो बापूय हांव आर्मींत आसलो थंयच थंयच गरेन बांदून ताका चड कोंकणी येना हिंदींत हिंदींतलो थंय आसलो ताच्या उपरांतय आमकां डॉक्टर मस्त बुट्टी आमच्या तशीं आयल्यात आनी आमकां इल्ली इल्लीशी उपास दर येयल्यात आमकां डिस्पेन्सरी दिली तांकां शिकायला पडटना वखदाक न्हय येतले एक ल्हानशा गँगान म्हणजे लास्ट वर्सा येवन आमचे पुरे वस्तू वेल्यो थंय जबरदस्ती हांव थंय सुमार झगडलो आनी आमी म्हणजे चेडवा की आपूण व्हरूंक आयकत ते येना नासले व्हरूंक आशयताले ते नेपाळचे सॉरी आसामाचे चेडू आमी वचूंक सोडूं ना ताका हांवें सांगलें तुमी खाले आमच्या इतले बंदूक आहात आमी आपूण जबरदस्तीले खाले करता आनी आमी आमकां मारनंतर तुमी वसायचे आनी आमकां वचूंक आमी दिना म्हळें हांव घट्ट रावलो तर म्हाका धरून व्हरून गेले म्हाका सुमार 15 किलोमिटर म्हणसर व्हरून गेले सोलोन व्हरून गेले आनी तांकां एक्चुली तांकां सेफ्टी जायची आसली आमी इनफॉर्म पुलिसांक इनफॉर्म करनासले भशेन पयस इनफॉर्म मस्त पयस आसलो तो कितें जागे आमी सडता बैलगडेर विचारलें या मोटरसायकलीर विचारलें या ट्रॅक्टर विचारलें दुसरें कांय साधन आसलें मातयेसो रोड तेणें जाग्याचे कडेन आमी वेचें आसलें सुमार रोड नासलो आनी पुलीस येवंकी बारीक कश्टांचे तरी पूण तांणी तांची सेफ्टी पडलें जाता म्हळ्यार आमी इनफॉर्म केल्यार तांची रेड पडल्यार तांकां म्हळ्यार आनी कोणा पुलीस कडेन सांगूं म्हळ्यार आनी आमकां सांगचेंच पडटा आमी सकयले म्हळ्यार आमी कितें जावं तेंचें आनी आमचें आमचें इन्स्टिट्युशन आमकां तें सांगचेंच
आमकां इनफॉर्म तें करूंकूच आसा आमकां रियेलिटी. मागीर नॅक्स्ट टायम इनफॉर्म केलें पुलिसांक भियेताले. पुलिसांक भियेता म्हळ्यार ते पुलिसांक दिवपा करनासले. पुलिस हाडले फूल एनकावंटर करनासले. थंयचे डाकू थोड्या कडेन केला ना न्ही, पूण चड चौकी करनासले. कित्याक कित्याक पुलिसान केल्यार तांकां सोडना म्हणून गुत्ता आसा. चॅलेंज जालें. आनी ती लास्ट म्हणून जी आसता तांचे म्हणजे वस्तुरां वाणो म्हणजे बायनोक्युलर ते सकड सकड वेले. आनी तो गरम आसा जाल्यार व्हरतलो हांवें जाल्यार इल्लें म्हणजे सोड सावयले आमकां पावले. आनी तांकां पुराय नॉलेज आसलें आमचें आमचे कडेन कितें आसा कितें ना म्हण. ताचे पयले वटेन बंदूक येयल्यो आमचे कडेन फॉरेनाचे बंदूक आसले, दोन तीन बंदूक आसल्यो हंटिंगाक आनी येतले. ते व्हरून गेले पयले पटी ताचे पयले तेणी तांकां पुराय इनफॉर्मेशन तांकां पुरो आसा. आनी आमचे कडेन कितें आसा कितें ना म्हण तरी पूण तरी ल्हान म्हण तांकां आसा पळय ते वस्तू हयत व्हरण्याचे तसले सोर ते दुबळीकाय मस्त आसली. आतां त्या एरियान मस्त दुबळीकाय आसा. पूण आतां तें डाकू कल्चर ना न्ही. आतांय आसा आतांय आसा वय. आतां इल्लें मात प्रेशर चड पडलां. आतां तितले तडे व्हडले त्या प्रमाणे नामी डाकू नात. आनी आसले दाखयले पयलीं तरी धरचे पयशे वाल्या पयशे वाल्या कोण पळय तांकां दिवंक पयशे दिवंक सकता तांकां धरचें आनी सोडचें तें एक बिझनस जावन गेला. किडनॅपींग एक व्हडलें ट्रेड आसलें. आतां तें मस्त उणें जालां. आतां मस्त उणें जालां. आतां हें करतात लोक पूण उणें ओके. उपरांत थंय जावन थंय जावन म्हाका प्रत्येक व्हडल्या केस काडलाक धाडलें एम पींत. आमची दीस युपींत आनी एम पींत आसली. 1999 डिवायड जावन सात डिस्ट्रिक्ट एम पीक गेल्यो, सात डिस्ट्रिक्ट युपीक रावल्यो. ती एक वेगळी डायसीस गेली. तेन्ना ती एम पी नासलें, ग्वालियर म्हणल्या कडेन गेलो. ग्वालियरची ही गरज व्हडली. हांवें म्हाका बांदूंक देवान फोव केलें. थंय थंय एक सोर्स आसलो. हिस्टॉरीक प्लेस न्हय ग्वालियर. हिस्टॉरीक प्लेस सिंधिया सिंधिया फॅमिलीचे फोर्ट आसा थंय. आनी आमचे तांच्या जनरल्स पुराय फ्रेंच कॅथलीक जनरल्स आसले. तांणी थोडी प्रॉपर्टी आमकां सोडल्या ही गरज एक ही गरज. आनी बरें ते पुरे कॅथलीक जावन आसले. इन्स्टिट्युशन इन्स्टिट्युशन आनी फिरगज दोनी आसलें. व्हडली फिरगज ती थंय 200 वयर कुटुंबां आसलीं. आनी व्हडली फिरगज आनी वयल्यान आमकां विजिटींग दोन तीन मिशन आसलीं. बिंड म्हळ्ळ्या कडेन एक आसली, एरफोर्स स्टेशन थंय आसलें आनी मोरेना म्हण आसलें. आतां तें वेगळीं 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 स्टेशन जाल्यांत दीस इज डिवायड जाल्या उपरांत पयलीं थंय नासलें. आमकां 75 किलोमिटर एक कडेन आनी 35 किलोमिटर वचूंक आसलें. एक तारीख 3-4 मिसां भेटो ही आसतली. पूण आमी थंय विजिटींग वेतले. ते पाद्र्या उणें आसले. आमच्या थंय उणें आसले. ग्वालियरांत कितलो तें बसले पादर? ग्वालियर हांव सो आनी चार सो प्लस फो 10 इयर्स. वय 10 इयर्स सो एका जाग्यार आसलो. तेतून हांवें एक जागो आनी खाण गेलो मिसांत डाबरा म्हणल्या कडेन. थंय म्हाका ट्रान्सफर केलो बसपान 9th स्टेशन. हांवें जागो खाण गेलो. ताका बाउंड्री केली. थंय एक ल्हानशें इस्कॉल सुरू केलें आनी इगर सुरू केली. आनी तशें थंय 4 वर्सां थंय आसलो त्या ग्वालियर डिस्ट्रिक्टान. तें आमच्या आमच्या दीस इज तें विभाजन जालें. दोन वांटे जाले. आनी ते वांटे जाताना हांवें झांसीक ऑप्ट केलें. ऑप्ट केलें दोनी दोनी चॉयस आसले. झांसीक ऑप्ट केलें. ते पयलींची देश आनी आमचोच बिस्प आसलो. मुदारतानी मुदारता ट्रान्सफर जाला. म्हजे व्हड जाताना ट्रान्सफर गेल्लो. म्हजे फ्रेडी डिसोजा म्हण आसलो. ओके. हांगा पयशे बाप एंटनी आसले पळय वय तांचो भाव. ते पुऱ्या कुटुंबांत सगळे पाद्र आनी सिस्टर तेंच्या कुटुंबांत सिद्धाकटेची न्ही वय तो आसलो. हांवें थंय जावंक ऑप्ट केलें. ओके ओके. थंय जावन 2000 परत्याक झांसीक आयलो. ओके. थंय परत एज्युकेशन आनी परत्या एज्युकेशन थंय फिरगत नासली. गेल्ल्या फुडले फिरगत नासले. फिरगत नासली. थंय 6 वर्सां जाल्या उपरांत परत्याक हांव थोड्या कडेन गेलो. त्या म्हजी प्रायज जाल्ली ऑलमोस्ट आय वॉज नियरींग 60. ओके. आज फॉर रिटायरमेंट तरी पूण म्हाका रिटायरमेंट दिवं ना. दोन कडेन ट्रान्सफर घेतलो. दुसरे कडेन फुडल्या हांगा करत म्हणून जेन्ना हांवें सांगलें नाका आनी पुरो इस्कॉलांनी काम केलें पुरो. आनी फिरगत जाली तशें म्हाका चड काम करचें करचें इस्कॉलांनी करचें तरी तांक ना म्हण तेन्ना आय ऑप्टेड फॉर टोटली फॉर मिशन. वय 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 कसलें मिशन मिसांव कशें आसलें? ताच्या उपरांत हांव फिरगज गेलो ललितपूर. फिरगज आसली थंय भुरग्यांचे बोर्डींग आसलें. 2010
आणि 2010 तावून आता अजूनपर्यंत थंय आसा दिलो ना थंय तावून परत्या हांगा आयलो डायसीस आयलो ओके ललितपूर कितले वर्सां आसले परत्या 3 वर्सां आसलो 3 वर्सां थंय तर म्हाका विकार जनरल आनी कितें केलें ओ तुमी विकार जनरल जावन विकार जनरल आसलो आनी चान्सलर जावन आसलो थंय विकार थंय थोडीं वर्सां मागीर कॅथेड्रलचो विकार गेलो कॅथेड्रल श्रायन कॅथेड्रल न्ही थंय ताणें एक 5 किलोमिटर पयस आमचें कॅथेड्रल आसा बेसपाचें ओके थंय थंय विकार जावन आसलो थंय लागले 300 कुटुंब क्रिस्तांवचे आसात थंय विकार जावन आसलो 4 वर्सां थंय ताणें विकार जाल्या उपरांत थंय जालो हांव आतांच्या जाग्यार श्रायन हांगा येयलो आतां 3 वर्सां जालीं म्हाका आतां 3 वर्सां जावन थंयसर वावर करनासलो वावर करनासलो एक लांब येजाकी जिणी एज्युकेशन प्लस पॅरीश पॅरीश अशें दोनी मेळचें बरें खंयच्यान कश्ट जातले खंयच्यान चड सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें सॅटिस्फॅक्शन पॅरीश मिसावांत मिसावांत चड सॅटिस्फॅक्शन जालें इस्कॉलान आसलें पयलींच्या वेळार आतां आफ्टर 2000 दर इज अ चेंज म्हळ्यार आमचें हें 6th पे कमिशन येयल्या उपरांत लोकांची सॅलरी वाडली फीस ही वाडली आतां लोक चिंता पयशे दिवन एज्युकेशन मोला काण घेता तें एक सर्वीस म्हणलो एटिट्यूड गेलो ना वी आर पेईंग फॉर इट म्हणटा आतां पयलीं तशें नासलें पयलीं एक बरो रेस्पेक्ट आसलो आनी तेजे करून ते लोक एक्सेप्ट करतलो की आमी सेवे खातीर आयिल्ल्या म्हण आनी कारार गेले की कार रावन पांयां पडटले वेसां मागताले आतां हें आसा तें आदले मनीस आमकां आदले मनशांक बरो रेस्पेक्ट मेळटलो पूण पॅरिशांत काम केल्ल्या वेळार आमी कित्याक आयिल्ले आमचें मुख्य काम जावन आसा देवाचें उतार पसरचें आनी आमच्या लोकांक तें ताजें उतार मोडून तांकां दिवचें न्हू तातूंत एक तृप्ती चड आसा इस्कॉलाचें बरें आसा कित्याक आमकां थंय मनीस मेळनात आनी उण्याक पगार या लोक मेळना आनी लोक जाल्यार ते तितल्या ऑनेस्टीन काम करना ताजें सोडूंक साद ना तशें जाल्यार आमी कमावन लोकांक आमी पोसचें पडटा लोकांचें पार्टिसिपेशन मातसो उणें तें तांचो विश्वास दृड जावना विश्वास वाडोवना वाडोवन आसल्या वरी तांचें कॉन्ट्रिब्युशन मातसो उणें आसा आनी आमी केल्या अशें आमी मुखार मारचें पडटा थोडे कडेन आमकां जिवंक समज नातलें म्हाका उडास आसा एका त्या लेवलच्या पयल्या जाग्यार न्हू आमकां क्रिसमसा दीस मास सयत नातलें मास सयत नातलें जेवण आमी भुरग्यांक सुद्दां जेवण जेवन जालें एक आमकां चपाती एक्स्ट्रा मेळटल्यो उन चपाती मेळटल्यो ती एक एक्स्ट्रा फादर फ्रेड्डी सुमार 40 आनी 5 वर्सांची या जाकी जिणी तुमी हेडमास्टरी जाल्यात विगारी जाल्यात कॅथेड्रलाचे विगार जाल्यात चान्सलर जाल्यात विगार जनरल जाल्यात म्हणजे तुमकां सडावत बरें कितें म्हण जबाबदारी तुमकां मेळ्ळी पूण एक याजाक म्हणटाना खुशी आसता बेजाराय आसता खंयचे गजाली खुशयेची या बेजारायेची तुमी आमच्या सांगात वांटून घेवंक शकतात ह्या संदर्भात खुशयेची गजाल कितें म्हळ्यार जेजून म्हाका सगळ संकश्ट निर्माण सयलां आनी ताची कृपा म्हजे ती आसा म्हणलें भोगाप आसा हांवें पळयलां एक्स्ट्रीम सिट्युएशनय फेस केलां बरो टायमय फेस केला पूण देव म्हजे सोमी आसा म्हणली खुशी आसा कुंभसरांत बसतना कुंभसरां आयकतना आनी स्पिरिच्युअल डिरेक्शन दितना रिट्रीट दितना लोकांचो तो विश्वास वाडयतना आनी तांचो तांचें सिन्सियरिटी पळयतना कुंभसरांत भक्ता की हांव खंयच ना म्हण हांव तांच्या वनी चड उबो रायना हांव सकल आसा तांच्या विश्वासान हांव शिकता देव देवान म्हाका राखला आनी सांबाळना म्हणलो एक संतोश सदां कडेन आसा विशेष करून मीस भेटयतना आनी त्या जाणां मीस भेटोवचे पयलीं मागचें म्हजे ते राव आनी म्हाका मीस भेटोवंक योग्य कर तें म्हजें ल्हानशें मागणें हांव सदां दीच म्हणटा मिसाच्या पयलें तें म्हणत जाल्यार म्हाका मीस मीस भेटयल्ले भशेन जायना तें भेटयता आनी दुखाची गणितां मस्त जिवनांत आयल्यांत येता जाता ना एकामेकाचें आमच्या थंय मिसअंडरस्टँडींग आसता थोडी अर्थीक अडचणी पयलीं आसली आतां तितली ना आतां मस्त अर्थीक विशयांनी मस्त बरें पडटा आतां आमचे कडेन पयशे आसात पयलीं आमकां पॉकेट मनी नासली कांय नासले पयशेच नासले मिसाच्या बदले दान आसले म्हळ्यार ते 100 रुपया आसले
उगडास काढतो ना एक त्रप्ती असा त्या वेळार पळोवपणी आम्ही बऱ्या तरान संतोषान त्या दिलान खर्च केल्यात हे कांयच न्ही म्हणल्या भाशेन तुम्ही सेमिनारींत असताना केदाळा म्हणजे माइंड डिस्ट्रॅक्ट झाली असा की पुरोना का पाटिया म्हणून ना तशें झालें ना पूण त्या ऑडिशन पाटी गेल्या वेळार इल्लेशें भें आसलें जाता की ना म्हणून आनी देवाचेर तें सोडलें आनी हांव निश्चिंत जालो म्हळ्यार म्हाका खंत भितर जावना म्हळ्यार म्हज्या फॅमिलीन म्हाका एक्सेप्ट केलां आनी देवाची खुशी जावं ना एज यू विश तुजी कशी जावं असं म्हाका गुत्त ना चड पेणी म्हाका क्लियर सायन मेळना म्हळ्यार क्लियर सायन मेळना की हें असो मागीर तें गुत्त ना देवाचेर सोडून सोडलें तुवें आपयल्यार तूं पळय तुवें आपयलें तूं निवारण कर म्हणली एक जबाबदारी ताचेर घालची एक गांवाक तुमी वर्सा एक पुढचे येतात की ना पयलीं आमकां येवंक नासलें पयलीं आमकां 2 वर्सां एक पटी येवंक आसलें तें हांव त्या विलेज आसा तें 4 वर्सां येवंकूच ना म्हळ्यार आमकां कोणी मेळनासलें सबसिडी मेळनासलें आमकां 2 वर्सांक 1.5 म्हयने मेळटलें आतां ह्या फाटल्या 15-20 वर्सां जावन न्हू आमकां वर्साक रजा मेळटा पूण रजा मेळ्ळ्यार जाता पूण सबसिडी जाय आतां हे फटी म्हाका येवंक आसलें कोणी मेळो ना म्हाका म्हळ्यार फटी सकता सकाळ जावन येवंक भायर सरल्या 2-3 वर्सां कोणी वचो ना पळय कोणी मेळो ना मागीर बेसपाडे सांगलें तूं वस हांव अरेंज करता म्हणून तो 3 दिसां एकल्या करता 3 दिसां दुसऱ्या कडेन आमकां थंय चड जबाबदारी आसा कोण बिस्प थंय एक केरळाचो बिस्प आसा बिशप पिटर पारापुलेल म्हण ताणें अरेंज केलां 24 डेजांक आयलो आतां ज्ञान सिद्धी देवपणी कशी आसात देवणी आसा थंय उणी आमकां एक एवरेज एक 3 वर्सां एक वोकेशन अशें मेळटा ओ तितलेंच तितलेंच बाय पूण पयलीं एका टायमार 1 वर्सा 100 देडशीं आसतली ना ना तें पूण देडशीं वर्सां मायनर सेमेरेज आमचे मात्र इंटरडायसीस इंटरसिनी ना एक्चुली आमच्या देशीन 1956 हांव न्हू 64 म्हणसर मॉल्टीस ते सोडून वेच्या वेळार तांणी कोणाय सेमिनार खाणूंक ना मागीर 64 जमचो बेडमंडचो मीस मुदार्थ जाल्ल्या वेळार ताणें काडून सुरू केलें हांव सेकेंड बॅच जाल्लो हांव सेकेंड बॅच 64 जाता सिक्स्टी फोरांत काणयेन सुरू केलें जालें ताच्या उपरांत हर एक वर्सा 2, 3, 4 काण घेताले मागीर सर्वाय 50% आसतले 30% 40% 50% गेल्यार 1 वर्स रावता 2-3 वर्सांक 1 पदरप मात्र येता ना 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 तांची झांसी प्रॉपर झांसी लोकल म्हणजे पूण आमकां वर्साक एवरेज 2-3 आसात हर एक वर्सा आनी आतां मंगळूर टावन येवन ना मंगळूर टावन भारी उणें उणें जाल्यात भारी उणें जाल्यात आतां हांस नाच थोड्या वर्सांनी थोडें जाल्लें चिकमंगळूर टावन एक दूख पाद्रेपायल्या बरें केरळा जावन आतां घरा तुमी रावचे मुखामारांक आयल्या कोण आसा तीं कोणी ना हांव एकलो म्हजे आदलें घर आवयचें घर म्हाका दिलां म्हज्या वांट्याक आयला आनी म्हजो भाव येतलो बॉम्बेचो न्हू म्हजो धाकटो भाव तो म्हाका रांदून हाडून घेतलो रजा काण तो गांवांत घेतलो इफडी ताका कॅन्सर जावन तो लसीक आसा तितलो ताका येवंक जालना हांव घरा आसा पूण व्हडलो भाव म्हाका थंय वेता जेवणाक तागेर वता आनी थंय दाड्डे येता आनी आमकां एक सर रावन सवय आसा म्हळ्यार आनी घरचें ओल्ड इज गोल्ड म्हणल्या पासून पोरणें घर पोरणें बरें आसा आनी एक 1.5-2 वर्सां 1.5-2 वर्सां 73 कंप्लीट रिटायर्ड जाल्या उपरांत कितें झांसीत रावचें की या गांवांत येवचें की कॉलेज ना ना झांसीत रावचें गांवांत कोण ना गांवांत आतां मनशां पळयलीं म्हणून जालां कोणाक कोण ना हांव बाबा थंय पळयनात आसऱ्यान घालतात आतांय मस्त बरेंपण आसा एक सीख म्हळ्यार दादर धांवन येतात आतां आमी 50 इयर्स बियांड आसा तरी पूण तें बियांड आसलें तें बरें ह्या मॉडर्नच्या मॉडर्न काळाच्या तें मस्त बरें आनी आमकां थंय बरो मोग मेळटा आनी वयल्यान आमचें बरें आमकां हें रिटायरमेंट खूब बरें आसा सिस्टम आसा तुमकां जेवणाची पळोवंक आनी हॅल्प करतले मनीसय मस्त आनी आमकां हांगा सीख पडल्या व्हडले हळले न्ही हांव कोणाक ब्लेम करचें न्ही तांकां स्वतःचे आवय वच पळोवंक ना एकल्या घरा जायचें हॉस्पिटला कोणें वयचें तें एकल्या रावाचें कोणें पळोवचें म्हजी आवय शीक आसतना हांवें तें पळयलां म्हणजे बगलान हांव आयिल्लो आनी त्या हॉस्पिटलान रावंक साथ नासलें 3-4 दिसांक येयल्लें रावंक जातलें म्हजो भाव भायर रावन ताणें ती म्हज्या आवयक पळयलां बारीक गांवांत बारीक अशी दोगां तेगां आसतात चडटा ओल्ड पिपल आसतात ना तशें जाल्लें आनी गांवांत तितलें बरें सुमार लांब या जाकी जिणी आनी एक संतृप्तेची या जाकी कार्यक्रमाच्या अखरेक या जाग जावनच्या भुरग्यांक कितें सांगूंक शकता
आमकां देवान रचलां आनी ताणें आमकां एका उद्देशान आमकां रचलां. आनी जर तर आमी ताका वळखना, ताका स्विकार करिना आनी ताच्या सेवा करना जाल्यार आमचें जिवन व्यर्थ. पयशे स्वर्ग संवसाराचो दरबार संवसाराची लब दोन आमी तेंच केल्यार आमकां तें सूख मेळचें ना. देन आमकां कित्याक आसलां ताका वळखूंक, ताची आराधन करूंक, तसो मोग करूंक, मेल्ल्या परस सारकें पळोवंक. हां, तें आमच्या दोतोरीन मेन्स केलां न्ही. जर तर तेंच आमचे कडेन ना जाल्यार आमी आमचें जिवन जिवन कितें फायदो. देखून म्हजें आमच्या भोरत्यां कडेन हें प्रार्थना आसा की आमच्या भुरग्यांक देवापणें आमी दिवंक प्रयत्न करीत. मागास देवापणें देवता येवचें, पूण तें आमी मोडी न्हय या ताचेर अडचण या अडखळाय जायनासतना भुरग्यांक देवाची सेवा धाडूंक आमी मागास जाय आनी तांकां बऱ्या गुणांनी वागय जाय. जर तर तें केल्ल्या उपरांत आमी देवाचें सोडय जाय, तांकां फोर्स करचें न्ही करचें. पूण तांकां कसलेंच गिन्यान आमी दिना जाल्यार, घरांत मागणें ना जाल्यार, एकामेकांचें मोग मायपास ना जाल्यार, एकामेकांक आमी झगडें करनासल्यार, एकामेकाच्या शेजारचें घरच्यांची दुरां गेल्यार तें भुरग्यांक कितें सांबाळटा. आनी आतां पळयता भुरग्यांक कांयच आवयबाची चिंता ना, पर्वा ना. तुवें म्हाका कितें दिलां, म्हज्या कितें केलां तेंच सवाल विचारतात. जर तर देव मोग तांकां शिकयलो जाल्यार तांकां करतालें म्हाका देव दिला. हांव पळयता म्हज्या सयरीं थोडीं एब्रॉड आसात, इंग्लंड आसात, न्यूजिलंड आसा, थंय आसलेतल्यान देव आसा पूण ना. बॉम्बेंत आसात, दिमी घालून बेसां मागता. हांगा बेसां मागूं कितें तांकां सांगचें पडटा, बेसां माग रे, बेसां माग गो म्हूण सांगचें पडटा. सडसा घरांनी मागणें तेंच ना, मागणें तेंच ना. आनी एकामेकाक वळखनात, एकामेकाक एकामेकाचे कुमके केनात. डोनेशन दिवंक बरो, चडशे डोनेशन दिवंक बरो, पूण शेजाऱ्यां कडेन कुटुंबां मदे सडसा प्रॉब्लम्स आसा, मस्त प्रॉब्लम्स आसा. बाबा मदीं उलोवणें ना, भोवणी मदीं उलोवणें ना, एकामेकां घरा वसनात, तांची दुरां सांगचें, तें भुरग्यांक एक बरें इल्लें सांबाळना. पयलीं जॉयंट फॅमिली आसतली, एकामेकां सोड जोड आसली, आनी आमचें पयलें कशें वांटून जी आसलें. काजारां म्हळ्यार म्हाका आतां म्हाका संतोश भोगता, काजारां आतां आमी 7 दीस घरा रांदूंक नातलें. आमची मोडकी, आमचें वान, आमचें थंय वेतलें. आनी कितलो ग्रेस जाले, रेदुबळो जाले, काजारां एकच लेख म्हाका कांय वेत्या दिसना. कितलो इतली आसता तो ताजी गडगडजू जाल्लें म्हणून, गडगड इतल्यान तें सड भांगर घाल्लें म्हणून मात, आनी तो संतोश आसलो. आतां तो संतोश ना, काजारां गेलें तीं जेवलें आनी फाटी आयलें, घरा थंय वसनात. तितलें म्हज्या म्हज्या भावाचें आमी लास्ट पोवाचें काजारां, म्हणजे आमी घरांत दवरया, लोक घर म्हणजे पळोवन वसून दी, घरा सयत येनात, घर सयत गुंतना. बरें फादर, देव बरें करूं तुमच्या तुमकां. मातसो देव म्हाका अवकाश दिल्ल्या गे आनी सगळ लोकांक थंय तो संपर्क दिवन आमच्या देशी दिवशांत वळख दिल्ल्या गे, देवाची वळख दिवंक म्हाका ही आपणें इंटरव्यू दिल्ल्याक मातसो देव बरें जाय फादर. तुमच्या मुखल्या जिणयेक बरें मागता. थोडीं वर्सां रिटायर जावंक आसात पूण बरी भलायकी आनी लांब आवक मागता आनी तुमच्या तावन सेवा आशेता. बरें, मोगाच्या विक्षकांनो आयच्या हॅलो फादर कार्यक्रमाच्या या दुसऱ्या हंतार आज आमी मानादीक बाब फ्रेड्डी मेंडोन्सा झान्सी दिएसीसीचे ते याजाग जावन आसात. तांच्या जिणयेची काणी आमकां एक विशेष तरान प्रेरण, सबार जणांक प्रेरण दिल्या अशें आमची समजणी जावन आसा. येवच्या हप्त्यांत आनी एक ह्या जागा सांगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायज वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर या जगाच्या जिणयेची खाणी.